कार्मेल प्रेरण या कार्यामुखांतर आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक राकोनसच्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां नमस्कार. आज एप्रिलाची 13 तारीख, प्राचीत काळाचो 5वो हप्तो आनी आज सोनवार. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11 वळी 40 आनी 5 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फारिजेवा सरशीं वचून जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी सानेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस साबार असर्यां करीत आसा. आमी आतां कितें करचें? आमी हाका असोच सोडूं जाल्यार सकडी ताका सतमानतले. तो व्हड रोमागार येवन आमचें देवाळ आनी राष्ट्र देसवाट करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणान. सगळे राष्ट्रच नाश जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मोरचें बरें म्हणून तुमी चिंतून पळयनात. हे ताणें आपलेस्तकी म्हणलें न्हय, बगार त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रा खातीर मोरचो आसलो. राष्ट्रा खातीर मात्र न्हय, देवाच्या शिंपटून गेल्ल्या सर्व भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर. त्या दिसतावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक सादानार आसले. देखून जेजू जुदेवांमध्ये बहिरंग भोंवचें सोडून अरण्याचे गडीर आसलेल्या प्रांत्याक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसा सांगाता मेळून एफ्राईम नांवाच्या शेरांत रावलो. सुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदीं आपणाकच शुद्ध कर्ण घेवचे खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुजलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेका म्हणटाले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो कांय येना जायत गी? देवाचें बुतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणींनो, आमचे मदल्या थोड्यांक उज्याक तेल वचची सवय आसा गी? उज्याक तेल वचची सवय पळया. मोरी आनी मार्ता हांच्या भावाक लाजरसाक मेल्ल्यांतलो जेजून उठयला. आता हे पळोवन जायते जुदेव जेजूक सतमान लागले. तेन्ना थोड्यांनी वचून फारिजेवा सरशीं जेजून केल्लें तांकां सांगलें. एक बरें काम जालां
आनी ह्या बऱ्या कामा वरवीं खंडीत जावन मार्ता आनी मोरयेक बरें जालां. मात्र न्ही तांच्या कुटुंबाच्यांक शेजाराच्यांकय बरें जालां आसतलें. आतां हें बरें जाल्ल्या वेळार बरें जाल्लें मानून घेवचें, बरें करतल्याक पाठिंबो दिवचो, ताची पाठ पडची आनी ताका उल्हासूचें काम करच्या बदलाक वचून हाचे विशयंत फारिझेवा सरशी पिर्याद म्हणटात. कोणू जेजून केल्लें आजा पळयल्ल्या लोकां मदले थोडे उज्याक तेल वचचें प्रयत्न. येदळूच फारिझेव जेजूक धरूंक प्रयत्न करते आसात. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां कशें जेजू आनी हांचे मदलो अंतर दिसान दीस सडते आसा. आनी असल्या संदर्भार हे वचून उज्याक तेल वतात. आमच्या घरांत, आमच्या समाजेंत, आमच्या समुदायांत जावं पुरो बाबाओ मदें, जावं पुरो भोवयणी मदें, जावं पुरो शेजारा मदें मनस्ताप आसल्या वेळार तो मनस्ताप नितलावंक तांकां परत्यान एक करूंक आमी प्रयत्न करतावंगी, वा तांचे मदें आसच्या उज्याक आनिल्लें तेल वत्ताव. कितें करता? भोवन आनी भयणीनो, उज्याक तेल वचचें क्रिस्तांवांचें लक्षण न्हय. बगार उज्याक उदक वतून उजो पालवोवचें, मनस्ताप नितलावचें, मायमूग रुता करचें काम आनी मिसांव क्रिस्तांवांचें. पुडास दवरया. आतां प्रधान याजकांक आनी फारिझेवांक एक पोडकाणी. कसली पोडकाणी? आमी जेजूक असोच सोडलो जाल्यार सक्कडी ताका आसत मानतले, मागीर आमचे कोण आयकतले? पळया, जेजूची पब्लिसिटी वा जेजूची पॉप्युलारिटी दिसान दीस सडटाली. ताणें करची असर्यां लोक पळयतालो, ताणें दिवची शिकोवन लोक आयकतलो, ताचे थंय कितें विशेशता आसली. आनी कितल्या मापान ह्या फारिझेवांनी प्रधान याजकांनी जेजूक पयस दवरूंक प्रयत्न केले गी, ताचे की दोडत्या मापान लोक ताका लागीं करतालो. त्या देखून हांकां भें उठलें आनी हे म्हणटात की आनी जेजूक अशेंच वाडोवंक सोडलें जाल्यार आमचें कोणी आयकोवचें नात, आमचे फाटल्यान येवचें कोणी आसचें ना, सकडी जेजू फाटल्यान धांवतात. त्या देखून हाका एक वाट दाखयचे. हाका आनी अशेंच सोडल्यार जायना. आपणाचोच स्वार्थ ह्या मुखेल्यांनी सोदलो. पळया, मुखेल्यांनी एक्चुअली लोकां खातीर वावरूंक, पूण हांगासर हे मुखेली न्ही, हे मुखेली स्वार्थी. आपणाचें बरेंपण, आपणाचो अधिकार, आपणाचें स्थानमान पळोवचो लोक. फाल्यां म्हज्या फाटल्यान कोणी ना जाल्यार, फाल्यां हांवें सांगचो आयकोवचो कोणी ना जाल्यार फाल्यां म्हजी गत कितें? भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय असलें एक स्वार्थी चिंता आसा गी. आमचेंच बरें आशेवचें, हेरांक कितें जाल्यार येवना, म्हाका बरें केदाळाय मेळचें, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या फिरगजेंत, म्हज्या शेजारा स्वार्थी जावन जी येता सांग हांव,
वा निस्वार्थी. म्हाका मुखेली जावंक जाय वा मुखेली जावंक जाय. भोवन आनी भण्णो, हेर जायतीं लिसांवां ह्या वाचपान आसात जाल्यारय हीं 2 लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें, उज्याक तेल वचच्या बदलाक उदक वतून पालवंक प्रयत्न कर. दुसऱ्यान, तुज्याच स्वार्था खातीर, बरेपणा खातीर लोकांचें बरेंपण नाश करूंक वचनाका. स्वार्थी जायनाका, निस्वार्थी जा. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे निशेल लुईस केम्मान्नो, तशेंच एस्ट्रेलिना डायस गोवा जल्म दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. तांचे सांगाता आज सिस्टर सुषमा मारिया कॅस्तेलिनो ऑर्सुलायन मेळाची निमाणी आंगवण केल्लो दीस आज संभ्रमता. तिका आमी शाबासकी म्हणटा आनी तितलें धार्मीक जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमी मागया. ह्या सांगाता सर आमची मागणी आनी ते सवा मोरये मुखांतर आज कार्मेल सायबिणीचे नवेन मागतना सर्गी बापा थंय उबारया. ए भाग्यवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटा. आपणाकच चरण दसे म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोटवेशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजेक अंता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेन आनी तीर बरोवशान आमी तुजे सरशी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मरेफात जेजू मुखार दवरता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां भुक्षिता तशी आमची पत्कां भोगोस आनी आमकां थळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पपियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पसोत विनंती कर. अर्गा मागणे. ए भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागून धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टांवरांतली, वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून आमी तुका दिन वसता. ह्या घडी आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावन सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजी हाती आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणो, तुमकां सुमेस्त हांगा कृपायेचो दीस मागता. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. परत मेळटा मोगाचो.